कितें म्हणटलें? तूं कितें म्हणटलें? म्हणटलो मागीर, अरे हे मगो ते म्हणटलो आवटे. खरें सांगू, म्हाका खूब थंडी खाता. अरे बघा, म्हणजे युके भाव भयण आसात, काम करतात पळय, ते खूब हेवी काम करतात गो, हेवी पाव. तेन्ना सुद्दां हांव वयतालें स्विमींग पुलान. लायल्या 700 आनी 500. सगळ्या मानकुरात. तुझे तू खा. तेणे खाल्ले. ओके ओके गायज, सो आमी बरी हांगा फूल पावर स्विमींग पुलाचेर एन्जॉय करतात. ओके, आनी ही प्लेस जर तुमकां जाणा गणपती जाय खंय आहा ती जाल्यार भरपूर तुमकां सांगता, कॉमेंट करा, लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. आनी मेन म्हणटा पळय ते 2000 likes and 500 comments. हय. सारकें मगो? हय गायज, म्हाका न्हू, खरें सांगू, म्हाका खूब थंडी खाता. हय, बरो आयकता. गायज, म्हाजें आनी थंड उदकाचें पडना केन्नाच, खबर ना कित्याक. पयलीं म्हाका स्विमींग बीन करपाक खूब लायक, पूण थंड हितून जायना कित्याक ते युके बीन तुमी रावतात जाणा, युके, लंडन, थंडेन बाबडे कामाक वयतात. तुमकां ह्यूज रिस्पेक्ट, सल्यूट तुमकां, खूब ह्यूज रिस्पेक्ट तुमकां, कित्याक ह्या थंडेन भायर सरप म्हणजे हेल्प. आनी हें हांव इतल्या टेम्परेचरान म्हाका नाका शोड जाता. सारकें. आनी तुमकां कितें जावंक जाय? सो अंडर एस्टिमेट करूंक जायना केन्ना. म्हाजे युके भाव भयणां आसात, काम करतात पळय, ते खूब हेवी काम करतात गो, हेवी, पावसान, दवान. आनी मदीं खंय पावस असो स्नो कसो, हे कसो, स्प्रे कसो पडटा पळय, खूब खूब सारकें वारें बिरें, थंड सारकें सगळें. कोणाक सायनसाचे बी प्रॉब्लम आहा जाल्यार खूब त्रास जाता आसतलो न्हू रे? गायज, तुमकां खरें सांगू, म्हाका न्हू पयलीं उदकान रावपाक खूब आवडटालें, अजुनूय आवडटा, अशें ना की आवडना म्हणून. पूण हांव न्हू एक प्रोफेशनल स्विमर. त्या टायमार म्हाका बरें जातालें स्विमींग बी करपाक. आनी त्या टायमार हांव कितें करी सांग, 8 जायसर बी उदकानूच आसतालें. मेन थींग कितें आहा ना, कितलोय पावस पडो काय, हांव म्हाजे केन्नाच स्विमींग क्लासीस स्कीप करिनासलें, थंडी यो, जोर यो. कितेंय सांगता. तेन्ना म्हाका कांयच प्रॉब्लम जायनासले अभी. पचकयलें. खरेंच तर, पावसान ओगी इतलो पावस पडटा न्हू. आयकात गाय, तुमी अशें करूं नाका हेंच्या भशेन, अरे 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 करून. ओके, राव रे, हांव म्हाज्या फॅमिलीक सांगता, तूं बस, हांव बस. गायज, तुमकां खरें सांगू, खूब पावस पडटालो न्हू तेन्ना सुद्दां हांव वयतालें स्विमींग पुलान. आनी खूब थंडी सुद्दां पडटाली न्हू जाल्यार हांव वयतालें. केन्नाच म्हाजे स्विमींग क्लासीस हांव स्कीप करिनासलें. हांवें न्हू 9 वर्सां कंटिन्यू स्विमींग क्लासीस वयतालें, कंटिन्यू. म्हाका म्हाजी मम्मी व्हरताली आनी हाडटाली स्विमींग. आनी पेड्यान वयतालें हांव, पेड्यान. तूं रे? गायज, म्हाजें कितें आहा जाणा, तुमकां खरें सांगता, हांव केन्ना स्विमींग शिकोंक ना. आमी वयताले मानशेर, खंय वयताले? मानशेर. आनी मानशेर उडक्यो घालताले बेश्टेच. आनी आमचे बाकीचे दोग तीग जाणांक कोणाक स्विमींग येतालें जाल्यार 10 जाणांक येनासलें. पूण आमचे फ्रेंड, आमचे सगळे फॅमिली मेंबर काय आनी सदींच सपोर्टीव आसताले, you know, तूं उडकी घाल, आपूण पळयता तुका, तशें. आनी आमी तशें करून करून हांव एका दिसा भितर स्विमींग शिकलो. आनी मानशेर तर स्विमींग शिकप म्हणजे तुमी समज स्विमींग पूल कांयच न्हू, इतले डीप आसता. मानस, मानस सारकी डेंजर. मानशेर शिकला. मागीर आमी स्विमींग पुलान पेडे ग्रावंडार वयताले. कितले रुपया एंट्री? 10 रुपया. 10 रुपया. 10 रुपया एका वराक. मागीर आमी एक वराचे चुपचाप 2 वरां करताले. आनी मागीर तशें करून करून स्विमींगेन खूब खूब सारकी मजा येताली. मागीर मागीर स्विमींग वयपाचें बंद जालें. आतां तेंच्यांनी बिजी. बट आतां आमी ह्या हे सिजन जो आसा पळय, हो गरमेचो सिजन चिंतला आमी फूल आउटडोर सगळे तुमकां स्विमींग पूल फूल एक्सप्लोर करतले आख्खे गोंयचे. गोवा बरे बरे प्लेसीस तुमकां व्हरता पळय स्विमींग पूल दाखोवपाक. चिकन सारकें मक्कन. गायज, हांव न्हू 2008 टू 2019 मेरेन हांव कंटिन्युअसली स्विमींग गेला. मागीर कितें जालें जाणा, मागीर म्हाजी मम्मी सीक पडली न्हू, सो मागीर म्हाका स्कुलाकूय वचोंक मेळनासलें आनी स्विमींग क्लासीस कितें आहा तें म्हाका सोडचें पडलें. आनी तेन्ना न्हू हांव कराटेक सुद्दां वयतालें, ती म्हाका सोडची पडली. आतां हांव चिंत्ता. कराटे बुराटे सगळे करी न्हू. आतां हांव चिंत्ता की परत जॉयन जावपाचें म्हणून कुंफू क्लासीक. तूं येतलो ना? हांव परत आसलो तो मोटोक्रॉसाक जॉयन जाता. मोटोक्रॉस रेसींग कंटिन्यू करता, मातशी वेट तरी कमी जातली. कुंफू बेस्ट. कुंफून तूं बरो जातलो सारको, खबर आहा? माझी ड्रीम बाबा गाडी हो. माझी ड्रीम बाबा कुंफू. हांव कुंफू करतलें, कुंफू याहू. मागीर हांव ब्लॅक बेल्टाक बी वयतलें, बरे बरे टोर्नामेंटाक बी. मागीर तुमी म्हाका न्हू टिवीर बी पळयात गायज. आं, आमकां ऑलरेडी ते टिवीरूच पळयतात आनी तुजे तुजे पळय म्हणटा. नाजाल्यार स्विमींगेन तरी वचपाचें हेका. गायज, हें मात हेंच्यांनी हें स्विमींग पुलार बेस्ट केला. हें मात बेस्ट केला हेंच्यांनी. एक स्विमींग, एक ट्यूब घातला, वारें घातला भितर आनी बेस्ट केला खरें. कोणाक स्विमींग बी येना जाल्यार तांकां बरो खावो. सेफ्टी कम्स फर्स्ट, त्या खातीर म्हणटा न्हू हांव कितें हय, म्हणटा? सेफ्टी फर्स्ट. आनी कितें रॉंग म्हटलां? तूं काय रॉंग म्हणूंक ना. मागीर तूं जाणा सगळें. जाणा तर. हांव वयतलें हांव कुंफू क्लासीक पळयल्या गायज. हें खंय पळय, हांव वयतलें guys. हांव वयतलें, मागीर हांव बरें मॅडलां बी हाडटलें. खर्चो गो. हय, मागीर तुमी म्हणटले, आरे मस्ती करू गोवन्स मरे हे म्हणून. सारकें न्हू बी? हय हय. हय न्हू? हय. मागीर तूं कितें म्हणटलें? तूं कितें म्हणटलें? म्हणटलो मागीर, अरे हे मग ते म्हणटलो आवटे. हा, आवटे वयता म्हणटलो. तुका हांव व्हेरी इम्पॉर्टंट एक गजाल सांगूंक सोदता. आमी कांय ना, ते अंकितान डिसायड केलां की आपलो बिजनस ओपन करपाचो न्हू. हय. आनी तेज्या बद्दल आमचें काम चालू आसा. We are on the process आनी सून, व्हेरी सून आमी तें तुमकां दाखयतले, आमी कितें करतात ती कितें. एक्चुली आमचो ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा, but it's related to online only. आं, कितें तरी अलगूच आसा आमचो कॉन्सेप्ट, बट या, डेफिनेटली तुमकां दाखयतले मातसो सक्सेसफूल जावनी. So please give us little time. I will definitely love to share with you because तुमची, तुमी आमची फॅमिली, that's what. कितें म्हणटा? हय तर. थंडी खाता रे बी म्हाका. आवय गे, आंग धरपा म्हाका थंडी खाता. म्हाका बी थंडी खाता आवय. आवय गे, आवय गे, आवय गे, चावूंक लागले मगो तूं म्हाका. गळ्याक गट धरलो म्हाज्या पळय. हांवें काय गळ्याक गट धरूंक ना. तूं असो धर म्हाका, तसो ना, हांव धरूं नाका. सुट्टलो जमनीर पडटलो. ना रे अभि, तूं सुटचो ना. ठीक आहे. अरे हांव आसा न्हू तुज्या वांगडा. तूं म्हाका घालतले पाट्या पडो. यो रवी, यो रवी. The next day. हे सो गायज, आमी रुमांतल्यान चॅकआउट केल्लेले आसा न्हू. हय. आनी आमी आतां येयल्लेली आसा ब्रेकफास्ट. ब्रेकफास्ट करपाक येयल्लेली आसा. पळयात तुमी, मिसळ हावणें. हेका आमी कोंकणीन म्हणटात पोळे न्हू, पूण हांगासर तुमकां कोंकणान हे म्हणटात हावणें. कितें म्हणटा गो हांव? हावणे. आनी हांवें पळयात गायज, गोड पोळो घेतलेलो आसा. दाखय आख ओपन कर. पळय, पळयात गायज. पळयात, गोड पोळो न्हू. हा, बरो आहा. यम्मी. चला, हांव हे खाता, भूक लागल्या म्हाका. हो फ्रेंड, गायज, हो म्हाजो फ्रेंड. हांगा येताना म्हाजी सदींच वाट पळयता तो. हांव केन्ना बिस्कीट घेवन येतलो हांगा. रे ना मरे, घालता तरी मरे तूं. हा, दिवं हा? घे. राव राव, मातसो राव, पांचशेच घे. राव मरे. पयल्या गोंयांत जे येतात ते हातात बिस्किटी खातात पळय. पळय, ह्यो शेपडी हालयता. धर. तुजे तू खा. तेणे खाल्ले. तेणी खाल्ले? ना, तेणे खांक ना. काडटात पळय. तेका पळयात, आतां आग घालतले तेका. हो हो फेवरेट म्हाजो हो. तो सदींच रावता हांव येता काय म्हणून केन्ना. चल, खा तूं. आं, हो पळय, हो पळय, येयलो. हे पळय. ए काकी, म्हाका एक सांग, हे कशें गे? हांवें हजारांनी घातलेले, आतां 800 लायल्या, 700 आनी 500. सगळे मानकुरात. सगळे मानकुरात. मानकुरात ना घेवचे तुमी. हांव हे घेवंक येयला पळय बिबे न्हू गे.